नमस्कार आणि उपकार तुमकां सगळ्यांक एक न्यूज अपडेट घेवन तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा आणि खूप इंटरेस्टिंग अशी न्यूज अपडेट सद्याची तुमच्या खातीर ह्या वेळा वयली ती म्हळ्यार बाबू आजगांवकर हांची शो मस्ट गो ऑन म्हणपी बाबू आजगांवकर सद्याक परत एक फावट लायमलायटीन येवपाचो प्रयत्न करता। ते म्हळ्यार जीत आरोलकर, राजन कोरगांवकर आणि प्रवीण आल्लेकर हांच्यांनी दिल्ल्या कमेंटाचेर रिएक्ट करतना बाबू आजगांवकर हांच्यांनी खुबश्यो गजाली आमचे कडेन उलयतना सांगल्यो। पयले म्हळ्यार राजेंद्र कोरगांवकर लोकल फॉर मिशन फॉर लोकल हाज्या अंडर ह्या बॅनरा सकयल ते काम करता पेडणे ह्या वाठारांत। तशेंच जीत आरोलकर हांच्यांनी दोगांनी एक स्टेटमेंट केल्लो, म्हणजे राजन आनी जीत हांच्यांनी स्टेटमेंट केल्लो की बाबू आतां जाणटो जाला काय म्हणून। आनी हाजेर रिएक्ट करतना बाबू आजगांवकर हांच्यांनी सांगले की हे पयलीं सुदीन ढवळीकराक सांगचे, जीत हांकां सांगले की हे पयलीं सुदीन ढवळीकर हांकां सांगचे की जाणटो जाले जाल्यार तांच्यांनी पयलीं घरा बसप काय कितें म्हणून। एंड प्रवीण आल्लेकर हांच्या स्टेटमेंटाचेर रिएक्ट करतना सांगले की लोकूच थारायतले की फुडल्या इलेक्शनाक की कोणे काम केलें आनी कोणे काम करूंक ना ते। पळोवया बाबू आजगांवकर हांच्यांनी मिडिया कडेन उलयतना कितें सांगले ते। हालीं पेडण्यान दिसतात परत एकदा इलेक्शनाक रावतात काय कितें? सारको 100% 2027च्या इलेक्शनाक हांव आसाच पेडणेकारां। पण बाबू राजन कोरगांवकर जे आसले ते तांणी तुमकां गेल्या एक 8 दिसां पयलीं एक म्हटले की बाबूक आतां पेन्शन मेळटा, तेणी ते सुशेगाद खावचे आनी तशेंच आतां वयस्कर जाल्लेले आसा ते तांणी घरा बसचे अशें म्हटलां। तेजे तो एडवायस बरी दिता अशें दिसता म्हाका, कारण पेन्शन हे 40 आमदाराक मेळटाच आनी तो म्हाका दिसता फुडें तयारी आपली करता पेन्शन मेळोवपा खातीर। कळ्ळें तुका, काय इलेक्शनार रावपा खातीर करता तयारी काय तो पेन्शन मेळोवपा खातीर। पेन्शन म्हणटा पळय आनी तो जो उलयता पळय ताणें हेजे भितर सगळे कडेन लक्ष दिवपाचें की बाबा 40 आमदार जशे प्रमोद सावंतय पेन्शन घेतालो, प्रताप सिंग राणेय पेन्शन घेतालो। जीत आरोलकरान अशें म्हटलां की आतां ते खूब जालें तेचें राजकारण, आतां तांणी घरा थोडेशे बसचे म्हणून। तांकां कितें सांगपाक सोदता तुमी? तो म्हणटा, तो आनी तो राजन कोरगांवकर म्हणटा आतां बाबू जाणटो जाला। हय बरोबर, सारकें। आनी युथांक चान्स दिवपाचो। येस, हय। ते एडवायस म्हाका करतात। हांव तांकां इतलेंच रिक्वेस्ट करूं शकता की हो एडवायस तुमी सुदीन ढवळीकराकय दियात। कळ्ळें तुका, आनी ताकाय सांगात तोय जाणटो जाला म्हणून। आमी अनुभवाचेर हें चलयतात पेडणे मतदारसंघान हांवें गेली 20 वर्सां काम केलें, 20-25 वर्सां, आनी तो म्हाका अनुभव आहा आनी तो हांव तेंची सेवा करून दिना जाल्यार तो अनुभव कित्याक फायद्याचो इतली वर्साचो। इवन आतां जे नवीन प्रवीण आल्लेकर जे निवडून आयिल्ले आसात ते अशें म्हणटात की बाबूचो आतां विशय कांय ना, बाबू आतां गेलो अशें ते तेंचेंय म्हणणें आसा। सो लोक ठरयतले, ह्या मतदारसंघाचे जे वोटर आहात ते म्हाजे देव आहात, ते ठरयतले की बाबूक फुडें हाडपाचो काय ना तो, ते न्ही ठरोवपाचें। प्रवीण आल्लेकर जो उलयता पळय तेणें तेजें डिसिजन ताका खबर आशिल्ली, तेणें काम केलो तो येतलो, हांवें काम केलो हांव येतलो। बाबू तुमकां एक्झॅक्टली कितें दिसता ह्या गेली 5 वर्सांक प्रवीण आल्लेकर आयले आनी तेच्या पयलीं तुमी आसलेले, आतां एकंदरीत मतदारसंघ फुडें व्हरपाचें काम जालां की फाटीं व्हरपाचें काम जालां? ते लोक सांगतले। ह्या 5 वर्सांत कितें जालां पळय ते लोक सांगतले। आमी आसतना लोकांक अपेक्षा आसलेली आनी लोकांक दिसतालें की बाबूक सांगलें 100% जाता म्हणून, आनी तें आमी केलां। तसली एक चॅलेंज आमी एक्सेप्ट केली। जेन्ना म्हाजो मतदारसंघ दारगड आसलेलो, सगळे जाणात की दारगड कशी परिस्थिती आसलेली, कितें आसलेली। तुमी म्हणटा मोपाक खेचून हाडला, पण आयज त्याच मोपाचेर रिक्षा गाडयेवाल्यांक 4 व्हिलरवाल्यांक आंदोलन करचें पडटा प्रत्येक 8-8 दिसांनी, म्हयन्यान। एक कितें बाबा एक्झॅक्टली चल्लां? आल्लेकराक आनी लोकांक खबर आहा न्ही आल्लेकरान कितें केलें तें। हे इश्यू घेवन फुडें वचपाक जाय आसलेलें न्ही तेंच्यांनी। म्हाका सांग, आमी जी लोकांनी अपेक्षा केल्ली म्हाज्या कडेन जेन्ना पेडणे मतदारसंघ म्हाज्या हातीन आयलो, पयलो विशय आयिल्लो केन्ना पेडण्याचो की सार्वजनीक मशानभुमी हांगा ना। हर एकट्याची प्रायवेट मशानभूमी आसली, सार्वजनीक नसलेली। ती सार्वजनीक मशानभूमी म्हणटा ती एक व्हडलो चॅलेंज आसलो, आतां जसो मांद्रे आहा तसो। ती चॅलेंज आमी एक्सेप्ट केली आनी ट्युरिजमांतल्यान हांवें मशानभूमी बांदून दाखयली आनी ती करून दाखयली। तें एक दर लोकांची अपेक्षा आसलेली की म्हाज्या कडल्यान जावची आनी लोकांनी साथ दिली। जें अधुरा काम आसलेलें कदंबा बस स्टँड तो फुडें येयलो। दुसरें तुजें सावळवाऱ्यालो ग्रावंड आसलेलो तो आमी कंप्लीट केलो, गार्डन आसलेलें तें कंप्लीट केलें। आतां ही एडमिनिस्ट्रेटर जी बिल्डींग सुद्दां म्युन्सिपालिटीची ती हांव फुडें व्हरता।
ही कामां जी अख्ख्या पेडणेकारांक खबर आहा. दारगळ मतदारसंघात तूं म्हणटा पळय एअरपोर्ट आमी खेचून हाडलो. एअरपोर्ट म्हणटा हाडपाक जो तुमी जाणा आसतले की पेडणेकारांकय खबर आसलेली बॉक्सायट म्हूण आसलेली ती आमी उडयली आनी एअरपोर्ट हाडलो. जे कॅबिनेटान पास केलें, जे हर एक पंचायतीन ठराव घेतले आनी हो अख्ख्या पेडणे तालुक्यान आंदोलन केलें आनी हे एअरपोर्ट खेचून हाडलो. आतां काही हे जे आहात राजन कोरगांवकर असले मनीस ते म्हणतात तुम्ही आता वयस्कर जालात. जोकर म्हणटात ते मनीस, कळ्ळें तुका. हे येतात आनी थंय उबो रावतात आनी एअरपोर्टा भितर तुम्ही तांकां जोकर कित्याक म्हणटा? कितें अशें तेणी काम करूंक ना अशें दिसता? कित्या खातीर हांव जोकर इतल्या खातीर म्हणटा, खंय एडवांटेज मेळटा थंय उबो रावता. मग ते काम करिना. काम काय आतां तो जो आपलें हें सांगता, नॉलेज एडवायस जे सांगता आमकां दिता तो खंय आसलेलो तेन्ना एअरपोर्ट आमी करताना ताणें कित्याक सांगूं ना आनी कित्याक तो येवं ना? तो पेडणेकार म्हणून ताणें येवपाक जाय येवपाक जाल्लो आनी सांगपाक न्ही बाबू हें तें तूं करता आनी फुडें व्हरता तें अशें अशें जावपाक जाय. आमी आयकताले, तेजी तकली कितली आहा ती घेताले आमी. पण हे लोक तेन्ना नसलेलेच आनी हे आतां येवन थंय उबे रावतात आनी खाली हे म्हणटात ते म्हणजे आंदोलन करिना. दुसऱ्याच्या आंदोलनान दुसऱ्याच्या आंदोलना भितर ते इंटरफेर जातात आनी पब्लिसिटी घेवपाक पळयतात आनी कांयच ना पॉयंट. मग ते अशें म्हणटा पळय, आतां तुमी जाणटे जाले, आतां तुमी घरा बसचे म्हणून, हे कितपत खरें? हांव तेंच म्हणटा, हेणें हो एडवायस म्हाका दिवचो न्ही, तो ढवळीकाराक ढवळीकाराक दिवचो. तेचोच न्ही तो, कळ्ळें तुका. आतां म्हाका समज तो सांगीत जाल्यार हांव म्हणटा कितें, गेली 25 वर्सां जो अनुभव हांवें घेतला तो अनुभवाचो फायदो हांव लोकांक दिनाला. हांव कसलो आमदार आसतलो? फुडें तुमी अनुभवाचो फायदो दिवच्या खातीर पेडण्यान येता म्हणूनच. आनी तो इतलो अनुभव हांवें घेतला तो लोकांक फायदो करपाकूच न्ही. आतां एअरपोर्टाची इंजस्टीस जाली, टॅक्सीवाल्यांची इंजस्टीस जाल्ली, त्यांचो प्रश्न कोण फुडें व्हरता आनी कोण आवाज करता विधानसभेत? तुमी आयले जाल्यार बाबू हे सगळे विशय काबार जातले. 100%. हे विशय म्हणटा ते रस्त्यारूय आवाज जावपाक जाय आनी विधानसभेनूय आवाज जावपाक जाय. मग विधानसभेन आवाज काडपाक हे कमी पडटात? हे कमी पडटात, हे फुडें वरीच ना. आतां हे विशय म्हणटे अख्खी विधानसभा सारकी तापोवन काडपाक जाय आसलेली हे विशय घेवन. कारण पण हे कांयच उलयनात. कांय उलयनात. कारण ह्या विशया खातीर, ह्या एअरपोर्टा खातीर आमचे